भाग्यवान कुर्सचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. My dear good people, मोज्या प्रितीच्या भावा आणि भयणीनो, जय येशू, जय येशू. जोरात मुनात, जय येशू. हसून मुनात, जय येशू. एकामेकाक हात देऊन मुनात, जय येशू. हात वर करून मुनात, जय येशू. मोज्या प्रितीच्या भाव भयणीनो, वर्साचो शेवटाचो दीस पावलो आणि या शेवटाच्या दिसाक पावता आसतना तुमच्या मनान तुमच्या काळजान कितें हांवें केलें, कसो वो वर्स जालो म्हूण, कितें जालें म्हूण, जायते स्वप्न, जायती आशा, जायते करूंक आमी आशिल्ले म्हूण जावंक ना. पूण प्रितीचे भाव भयणीनो, एक वस्तू मनांत दवरूंक जाय की वर्सान जेजू आमचे सोबे आसलो म्हूण. जेजू आमकां सांगता मॅथ्यू 28:20 उगडास दोरात संवसार पर्यंत हांव तुमच्या संगता आसतलो. तर प्रितीचे भाव भयणीनो, हो जेजूचो संगात आमचे सोबे आसलो म्हूण आनी वोज काबार जावचो आसा म्हूण आनी नव्या वर्सांत आमी पावतल्यात म्हूण. ते वर्स काबार जालो समजा आनी नव्या वर्सांत पावल्यार पुरो म्हणल्यार आमकां हें उत्तर, देवाचें उत्तर मनांत काळजांत धरूंक जाय. दॅट इज आयजाया 41:13. आयजाया 41:13 वाचून गेल्यार, हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, तुज्या उजव्या हाताक घट दवरता. हांव तुका सांगता, भिवू नाका, हांव तुज्या आदाराक येता. इंग्लिशांत, फॉर आय एम द लॉर्ड युअर गॉड हू टेक्स होल्ड ऑफ युअर राईट हँड, सेज टू यू, डू नॉट फियर, आय विल हेल्प यू. कसली बरी उतरां, विसरूंक जायना. रिमेंबर आयजाया 41:13. हांव तुमचो देव,
आय एम द लॉर्ड युअर गॉड. तर या वर्सान 2023 आय एम द लॉर्ड युअर गॉड उगडास दोरात. आय एम. देवान जेन्ना मोजेसाक चेर उलयलो, देवान आपलं नाव सांगलं म्हूण यावे. आय एम हू आय एम. हांव आसा. तर प्रिय भाव भयणीनो, आमचो देव आसा. आमचो देव असो न्हय तो हाल्लो म्हूण आसतलो म्हूण. आय एम. आनी होच आय एम म्हणल्यार आमचो जेजू. जेजू आपल्या विशीं म्हणटा, आय एम द वे, द ट्रूथ अँड द लाईफ. आय एम द गुड शेपर्ड. आय एम द ब्रेड ऑफ लाईफ. जेजू परत आपल्या विशीं म्हणटा की हांव संवसारचो उजवाड, हांव जिविताची भाकरी म्हूण, हांव जावन आसा सासणाची जिवीत म्हूण, हांव जावन आसा बरो गवली म्हूण. म्हज्या प्रिय भाव भयणीनो, म्हूण आमच्या मनांत आमच्या काळजांत ती उतरां धरूंक जाय. माय गॉड, म्हजो देव आसा म्हूण. म्हजो देव आसा. आनी ह्या वर्साक म्हजो देव म्हजे सोबे आसलो म्हूण. कित्याक आमच्या देवाचो नांव, जेजूचं नांव म्हणल्यार इमॅन्युएल. गॉड इज विथ अस. देव आमच्या सोबे आसा म्हूण. तर हे विसरूंक जायना. ही मनांत आनी काळजांत हे आय एम, माय गॉड इज विथ मी, म्हजो देव म्हज्या सोबे आसा म्हूण हे विसरूंक जायना. दुसरी वस्तू म्हणल्यार द लॉर्ड युअर गॉड. उगडास दोरात. थॉमस जेन्ना जेजू ताका मेवलो म्हूण कितें म्हणलें? माय लॉर्ड अँड माय गॉड. म्हजो सोमी, म्हजो देव. तर प्रिय भाव भयणीनो, होच आमचो देव, आमचो सोमी. इतलो भावा तरी विश्वास थॉमसान जेजूचेर दाखयलो म्हूण. यू आर माय गॉड अँड माय लॉर्ड अँड माय गॉड. तूं म्हजो सोमी, तूं म्हजो देव. तर असली उतरां आमकां मनांत धरूंक जाय की जेजू म्हजो सोमी, म्हजो धोनी, म्हजो देव. आनी तिसरी वस्तू म्हणल्यार हू टेक्स होल्ड ऑफ युअर रायट हँड. तुज्या उजव्या हातांत हांव दवरता. हात प्रिय भाव भयणीनो कितले गरजेचे म्हूण. आनी चड करून जेन्ना आमी संकटांत आसा, आमी त्रासांत आसा, आमी कश्टांत आसा, आमकां कोणी हात दिल्यार, आमकां कोण पावल्यार आमी त्यांचो उपकार आठयता. तर आमचो देव आमकां आपलो हात दिता म्हूण उगडास दोरात. उगडास दोरात प्रिय भाव भयणीनो. जेन्ना सीस आसले म्हूण होडीचेर आनी जायतो तुफान आयलो म्हूण, आनी त्या टायमाक ताणें उलो मारलो जेजू नदीचेर चलून आयलो म्हूण. ताणें समजलें तो भूत आसा म्हूण. तरी आसतना जेजू सांगलें भिवूं नाका, हांव आसा. आनी पेद्रू पळयात, भाग्यवंत पिटर म्हणटा जेजू तूं आसा म्हूण म्हाका येवं दी, म्हाका येवं दी, उदकार ते चलून दी. आनी जेजू ताका सांगता ये. तो येता. येता आसतना तेची नदर प्रिय भाव भयणीनो एने तेने वयता म्हूण उदकाचेर वयता. जेजूचेर आपली नदर तो घालिनाय. आनी तो जेजूचेर नदर घालिनासतना तो भियेता, तो बुडूंक लागता. आनी तेन्नाच जेजू आपलो हात दिता ताका आनी ताका आदार दिता म्हूण. आनी जेजू ताका सावरता. प्रिय भाव भयणीनो, आमी जायते आमच्या जिवितांत जायते कश्ट येता, आमच्या जिवितांत जायते संकट येता, आमच्या जिवितांत जायते त्रास जाता. तरी आसतना केन्ना केन्ना आमकां दिसता जेजू आसा. म्हजो भावाच सांगता, म्हजो विश्वास सांगता जेजू म्हाका केन्नाच सांडिनाय. तर जेजू तुमकां म्हाका हात दिता. ह्या वर्सान पळयात, तुमकां म्हाका हात दिलो आसा म्हूण त्याच्या हातांत आमी हात घालून चलूंक जाय. तो आपलो हात आमच्या मुखार हाडटा. आमकां फकत आपलो हात, विश्वासाचो हात आमकां त्याच्या हातांत घालूंक जाय. हात म्हणल्यार
कितले पावटी एकामेकाक आमी हात दिता म्हूण, कितले पावटी आमी एकामेकाक मदत करता म्हूण. आनी चड करून तुमी जे काजार जाले म्हूण उगडास दवरात. तुमच्या काजारा दिसाक तुमी कितें केलें म्हूण, एक बासवणी दिली म्हूण, तुमी बासवणी दिली म्हूण तुमी सांगले म्हूण हांव तुका म्हजी पतीन पती म्हूण घेता. सुखांत तशेंच दुखांत हांव तुमच्या सांगाता आसतलो म्हूण. आनी एकामेकाक हात दिवन एक विश्वासाची बासवणी करता म्हूण. आनी हे हात घेवन ते संवसारांत चलता, एक कुटुंब घडून हाडता. तबरीच्या भाव भयणीनो, तर आमी उगडास करूंक जाय हो हात कितलो बरो. ह्या हातान आमी कितले जणांक आदार दिता, तसोच देव आमकां दिता, देव आमकां पावता. तिसरी वस्तू म्हणल्यार भिरांत. भिवू नाका. ही सेज डू नॉट फियर, डू नॉट फियर, डू नॉट फियर. भिरांत, जायते भिरांत आमच्या काळजांत आसा. वाय डू यू फियर? कित्याक म्हूण भिरांत? भिरांत आसूंक जाय पातका विशीं, पण जाय ते भिरांत आमी दवरिनाय. पातो केला तूं भी, पण ना आमी कसलेच भिरांत आसूंक नजो. आनी चवथो वस्तू म्हणल्यार प्रिच्या भावांनो, आधार, हेल्प. एकच शेवटाचो स्टोरी तुमकां सांगता. आनी ती शेवटाची स्टोरी म्हणल्यार ते ट्रायबल कल्चरांत भुरगो ओडलो जाल्यार ताका जंगलांत घेवन वयता म्हूण, त्याचे डोळे बंद करता म्हूण, आनी रातीच्या वेळार ताका सोडून दिता. आख्खो रात ताका थंय आसूंक जाय. कसली भिरांत. इटर्निटी म्हणटा, इटर्निटी कितें करतलो म्हूण. आनी मागीर सकाळी जाताच तो आपले डोळे उगडता आसतना त्याच्या बापाक पळयता. त्याचो बाप बसलेलो आसा म्हूण. आनी बाप बसलो आसा विथ बो एंड एरो टू सेफ गार्ड द सन. तसोच जेजू आमकां मदत करता म्हूण, आमकां जेजू आदार दिता म्हूण. तबरीच्या भावांनो, ह्या वर्सांत आमी भितर सरता आसतना हे 4 वस्तू मनांत दवरात. आनी त्यो 4 वस्तू म्हणल्यार तो आसा, तो आमचो देव, तो आमचो स्वामी, त्याचो हात सदांच आमचे सोबे आसा. आनी तिसरी वस्तू म्हणल्यार भिरांत घेवची गरजच ना, कित्याक आमचो देव आसा. आनी चवथी वस्तू म्हणल्यार तो तुमकां म्हाका आदार दिता. आमी याज्ञिक भाव जाय ते आमी मागणी करता आसतना, ओ लॉर्ड कम टू आवर असिस्टंट, ओ लॉर्ड मेक हेस्ट टू हेल्प अस. सदांच मागणी सुरू करता आसतना हीच वस्तू आमचे, ओ लॉर्ड कम टू आवर असिस्टंट, ओ लॉर्ड मेक हेस्ट टू हेल्प अस. आपया देवाक, देव येता, तुमकां आदार दिता. कसलीच भिरांत धरूं नाका. आपलो विश्वास, आपलो मोग जेजू सोबे दाखोयात. आनी ह्या नवे वर्स बरे आमकां जावं दी. तर म्हजे प्रिय भाव भयणीनो, आतां आमी एक गायन आयकुया, गायनांत भाग घेवया. आनी 2 टेस्टिमनी ह्या वेळार आसा ते बरे मनान, बरे काळजान आयकुया. तुझे सोनिया जीवित स्वाडायता, उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता. उतर तुझे सोनिया जीवित स्वाडायता, उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता.
हांव जुली गोंयांतल्यान उलयतां. हांव ते म्हाजी टेस्टमनी दिवंक आशें येता. म्हाज्या पुताचे पासत हांवें मागलेलें. म्हाजो पूत खूब टेंशनान आसलेलें. म्हाजो पूत मडके लायतालो, आयकोनासलो, जोडलेली जोड मडक्याक घालतालो आनी सून रडटाली म्हाजी आनी चुनी कडेन मागोन वतालो आनी विचारीत जाल्यार सून सांगताली तो आजून मडके लायता म्हणटाली. विचारीत जाल्यार देवा कडेन मागतालें हांव. खूब रडटालें तेजे पासत आनी देवान म्हाजें खूब मागणी आयकोन घेयलें आनी आयज म्हाजो पूत मडके हेवना. तेणें आपल्याच्या तोंडान सांगलां मामी आपल्याक मोन येयना, लावपाचें उगडास येयना आनी अशें म्हाका तेणें सांगलें. खूब खुशाल जालें आपूण आतां मडको लायना म्हणून, आपल्याक ती वोसोन उगडास पासून येयना म्हणून. हांव खूब खुशी जालें आनी आतां देवाक आर्गां दितां म्हाज्या पुताचे पासत आनी देव खूब खुशी जाता हांव. आनी तशीच म्हाजी दुसरी टेस्टमनी म्हाज्या चुनयेची मिसकॅरेज जालेली 3 म्हयन्याची आनी आमी खूब दुखी जालीं. सून डॉक्टरागेर वचून चॅक केल्यार डॉक्टरान सांगलें ज्या भुरग्याचें हार्टबीट बंद जालें म्हणून. आनी आमी खूब दुखी जालीं, खूब रडलें. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन हें धाडलें, मागोंक लायलें. ब्रदर प्रकाशाक मागोंक लायलें आनी तेणें म्हाजे पासत मागलें आनी तेणें म्हाका पिटिशन धाडलें आनी हांवें तेजें मागणी केलें आनी तेजें रितीर आयकलें. जायतें आयकोता आसतना दनपारचो सकाळचो आयकोंक लागलें आनी म्हाज्या मागणेय कोत्तालें. खूब मागणी कोत्तालें आनी धाडलेली तितली मागणी कोत्तालें हांव. म्हाजें जेजून आयकलें आनी आतां म्हाजी सून 5 म्हयन्याची आहा. हांव देवाक आर्गां दितां. काळजांतल्यान खुशी जाता हांव. देवान म्हाजी मागणी आयकल्या, म्हाज्या घरा भायर उजवाड घायलो म्हणून. आर्गां तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आय लव यू जिजस. थँक्यू जिजस. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी तेजी टीम. देव बरें करूं तुमकां. हांव गोंयांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्याची टेस्टमनी दिवंक सोदतां. फाटल्या नोव्हेंबराच्या म्हयन्यान म्हजो भुरगो कॉलेजीक वचना म्हूण सांगूंक लागलो. आमी मातशे निराशे जालीं. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पाटिशन धाडलें. तांणी आमकां उतरां धाडलीं बायबलाची आनी मागता म्हूण भासायलें. भुरगो रेडी जालो पूण ताचे कॉलेजींत हॉल टिकेट आनी मेडिकल सर्टिफिकेट दिल्ली आनी इनकम सर्टिफिकेट दिल्ली ती पास जावंक ना. हॉल टिकेट येवंक ना. एक दीस उरलो तेन्ना हांवें पोतून ब्रदर प्रकाशाक पटिशन धाडलें आनी मागोंक भासायलें. तांणी मागता म्हूण भासायलें आनी आमकां उतरां धाडलीं. दुसऱ्या दिसाक आमी कॉलेजींत गेले आनी ताची हॉल टिकेट आनी कंपन्सेशन फी फारीक करपाचें तें उणें करून ताणें आमकां दिलें आनी मेडिकल सर्टिफिकेटूय तांणी मानून घेतली आनी म्हज्या पुताक हॉल टिकेट दिवन एग्जाम करूंक परवानगी दिली. ह्या देण्यां खातीर हांव देवाक दिनवासतां. हें फकत देवाच्यानूच करूंक जाता, न्हय मनशाच्यान. देवाक आर्गां आनी दिनवास आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Lamentation chapter 3 verse 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन संपना, ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगाडता, भगवल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नितिवंताचो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भिये नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय आसा. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हांव फिलोमिना फेर्नांडीस बॉम्बेंतल्यान उलयतां आनी ही साक्ष दिवंक आशेता. पयली साक्ष आसा म्हज्या घोवाची. म्हजो घोव
वेकेशनाक गांवांत गेल्या वेळार एक्टिवा चलयतना तो एक्सिडेंट जावन सकला पडलो आनी देवान ताका राखून व्हरलें. कांयच मार जायना जावन ताका सांबाळल्या खातीर देवाक अर्गां. दुसरी साक्ष म्हूण आसा म्हज्या धुवेची. म्हज्या धुवेक साबार ब्लेसिंगा हे वर्स फावो केल्या देवा अर्गां दिता. पयलें बरें कॉलेज बरे मार्क्स घेवन ताका 10th पास केल्या खातीर. दुसरें ताका बरो कॉलेज फावो केल्या खातीर. तिसरें हे वर्स मार्क्स बरे घेवन ताका स्कुलान स्कॉलरशीप फावो केल्या खातीर हांव देवा अर्गां दितां. तशेंच तिसरें जावन आसा म्हज्या भावाच्या काजराची. नोव्हेंबरा 16 तारीखेर म्हज्या भावाचें काजार आसलें आनी त्या दळा गांवांत मस्त पावस आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें की कितें ऑब्स्टिकल डिस्ट्रॅक्शन या पावस नासतना हें काजार बरे भशेन जावंक आमचे खातीर मागूंक. आनी ब्रदर प्रकाशान मागता म्हूण बसयलें आनी वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. आमी ती रिपीट करनासलीं आनी काजरां कितें आडकळ नासतना पावस नासतना हें काजार बरे भशेन जाल्या देवा हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमा आमच्या खातीर मागल्या खातीर थँक्यू म्हणटा. प्रेज यू लॉर्ड जीजस. थँक्यू जीजस. अर्गां तुका जेजू. थँक्यू जीजस. हांव म्हज्या बरेपणाची साक्ष दिवंक आशेतां. सदांच हांव साम 91 आनी साम 121 रिपीट करत आसलें आनी हांवें प्रेयर रिक्वेस्ट धाडले डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आनी तशेंच देवाचें उतर सदांच रिपीट करनच आसली. आमकां एक लँड घेवंक आसलें. त्या लँडाचे पेपर्स आनी पुरा क्लियर जावन तें लँड आमच्या नांवार रजिस्टर जाल्या उपरांत साक्ष दिता म्हणून बसयले आनी तें लँड आमी घाण घेवन आमच्या नांवार रजिस्टर जावचे बरें केल्या देवाक हांव कळसांतावन अर्गां दितां. आनी तशेंच आमचे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आनी तशेंच सर्व लोकांक जे कोण आमचे खातीर मागले आसा तांच्या सर्वां पासत देवा कडेन प्रार्थिता आनी तशेंच तांकां सर्वांक आमचे खातीर मागोवंक मन दिल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणीनो, ओ वेल मागणेचो आमी मागणी करुया. चड करून की आमचो देव आमच्या सगळ्या आसूंक म्हूण. आय एम द लॉर्ड युअर गॉड म्हणा जेजू. होय सोमी, होय जेजू, तूच जावन आसा म्हजो सोमी, तूच जावन आसा म्हजो धोनी. तूं म्हजे सगळें आसतना कसलीच भिरांत म्हाका ना. वाय आय हॅव टू फियर. तर प्रिय भाव भयणी, ह्या वेळार आमी जायते जनां खातीर मागुया ज्यांचो भावांत विस्वास ना की जेजू खरोच आमचो सोमी, आमचो धोनी. तोच जावन आसा आमचो सर्वस्व. भाग्यवान फ्रांसीस आसिसी म्हणटलो, माय लॉर्ड एंड माय ऑल. तर प्रिय भाव भयणी, असलो विस्वास आनी भावात सगळे आमच्या भावा भयणीचेर येवंक म्हूण मागुया. जायते जण प्रिय भाव भयणीनो सांडलेले आसा म्हूण तांकां आदार जाय. तर ह्या वेळार आमचे जायते भाव भयणीक चड करून तरणाट्यांक आमच्या भुरग्यां खातीर मागुया. जेजून तांकां आपलो हात दिवंक म्हूण, ताणें जेजूच्या हातांत आपलो हात घालूंक ह्या संवसारांत चलोवंक म्हूण. संवसाराची जायते आडकोळ आसा, ह्या आडकुलासून ते पयस रावंक म्हूण जेजू तांकां आदार दिवंक म्हूण मागुया. जायते जणांक हेल्प जाय, जायते जणांक आदार जाय, जायते जण दुखांत पिडेन त्रासान कश्टांत आसा म्हूण. तर ह्या वेळार हो वेळार आमी तेंच्या सगळ्या लोकां खातीर मागू जांकां तरे तरेचो आदार जाय म्हूण. जेजू तांकां पावोंक म्हूण, जेजू तांकां दाखोवंक म्हूण. तोच बरो गावली, तोच आमकां राखता, सांबाळटा, वायटा विघ्नांत ती निवारता. तर ह्या जेजून आमच्या ह्या सगळ्या भाव भयणीक वायटा विघ्नांत ती निवारूंक म्हूण मागुया. आतां ह्या वेळार प्रिय भाव भयणीनो आमी टेस्टिमनी आयकुया.
प्रेज द लॉर्ड. हांव हन्ना वर्तावन उलयतां. हांवें म्हज्या भुरग्याक हुशार नासल्या खातीर डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. म्हज्या भुरग्याक मस्त कठीण ताप आसलो. ताका तो ताप सुटनासलो ताप आसलो आनी तो त्या तापा वरवीं मस्त अस्कत जाल्लो आनी ताका 2 दीस पांयाच्या दुखेन चलोंक जायनासलें. हांव भियेली आनी कांगाल जाली आनी ताका तें सोंसूंक नासलें. पयले फावटी ताका अशें ताप आयिल्लो देखून हांव मस्त भियेली आनी हांवें पिटिशन धाडल्याक जाप जावन म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी तें हांव आनी म्हजो भुरगो रिपीट करनासलीं. आनी आज म्हज्या भुरग्याक पांयाची दूख उणें जावन तो सारको चलता आनी ताचो तापय गूण जाला. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. पिडेक वैज आनी वखद जावन म्हज्या भुरग्याक गूण केल्ल्या खातीर आनी साबार पिडेस्तांप आसत हांव मागतां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी टिमा आसा ती मागतां हें तांच्या मिसांव कामांत देव सदांच तांच्या सांगाता रावून तांकां जैत दिवन दी. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. Hello, Brother Prakash and his team. My name is Bonita Miranda. A few days back, I had given a petition to pray for my job, as I'm currently in Canada and working at a warehouse. And there was a lot of problems going on where I was a part-time worker. They made me a part-time worker because I asked them for a holiday on Saturday and Sunday. And I prayed that you guys pray for me for getting a full-time position back again in the same job and plus a Monday to Friday schedule. By God's grace and your prayers, they have now compensated for a Monday to Saturday. I'm off Sunday where I can give that Sunday to God, go to church, spend time with Him, and my shifts too are very early in the morning, for which they were asking me to do Uber and I can't spend that much amount. And now they have given me 1 extra hour where I can pay back my Uber money too. This has really helped me and I believe it's your prayers, your passages, my mother's prayer, Santana Miranda, who has recommended me to ask you to pray for me. And thank you very much for all your prayers. Hello, Brother Prakash and team. My name is Bonita Miranda. I'm daughter of Santana Miranda. A month ago, I had sent a petition for my mother as she had a knot near her spine at the lower back and it was quite huge, and I wrote a petition to you for her. And after reading the word of God which was sent along with the petition, the knot healed on its own. It disappeared. I want to thank you and your team. I want to thank Jesus for healing my mother. Also, she had small black moles on her hand, which she prayed over it, of course, and the word of God which she repeated every day, it healed that moles too. I want to thank you and your team for praying over her, for the word of God sent. Also, thank Jesus, and I'm sorry for the late testimony that I sent. Just want to thank you for all your prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव कविता. हांवें ब्रदरा डे म्हाका प्रे कर सांगलें. म्हाका जोर नेक पेन आसलें, मसल स्प्रेन जाल्ले. त्या स्प्रेनान म्हाका गमटी दूख आनी मूव करूंक जायनासलें. मागीर ती पेन अशें म्हाका सिरांक तेकली आनी पुरो दुखतली. तशें हांव प्रे करतना ब्रदर प्रे करतना मागणें आयकतना एकच पटी ते प्रेयर जावन आसतना सगळ्यांची दूख गूण कर, तकली दूख गली पिडा गूण कर म्हणटाना म्हाका एकच पटी म्हज्या तकलेक एक बरेशें आयस दवरल्या बरी जालें. त्या दिसता म्हजी तकली दूख गेली आनी हांव मस्त म्हाका बरेंपण आसा, गमटी दूख आनी ना. हांव देवाक अर्गां दितां. थँक यू जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया.
थँक्यू ब्रदर म्हजे खातीर प्रे केल्ल्याक.